आज माशेलांतल्यान देवकी कृष्ण वारी परत पंढरपुराची यात्रा करता। गेली 17 वर्सां ही परंपरा ह्या वाठारांतल्या माशेल गोरगांव वाठारांतल्या भक्तांनी ही चालू दवरल्या। त्या खातीर हो एक मोठो धार्मीक कार्यक्रम पंढरपुरा एकादशी निमित्त जाता। ताका गोंयांतल्यान खुबश्यो वारयो वतात आनी तातूंतली ही सगळ्यांत जुनी वारी 17 वर्सां पयलींची म्हणटा ती ही देवकी कृष्ण देवळांतल्यान तिचो प्रारंभ जाता आनी ती आषाढी एकादशी थंय पावता। 17 वर्सांचो अनुभव हे सगळ्यांक भक्तांक आसा ते वारी करता तेन्ना। आनी म्हाका दिसता ह्या वारींतल्यान जें कितें तांकां मेळपाक जाय तें निश्चितूच तांकां देवाचे कृपेन मेळटा। तांचें आरोग्य आयुश्य आनी सगळें ठीक ठाक आसून ते थंय दर्शन घेवन परत येवचें अशें ह्या देवकी कृष्ण देवा कडेन मागता। देवकी कृष्ण पायी वारी मार्शल वाठारांतून ही वारी गेली 17 वर्सां सेगीत ही वारी दर वर्सा आषाढी एकादशीच्या निमित्तान पंढरपुरा देवकी कृष्णाच्या विठ्ठल रुक्माईच्या दर्शन तशेंच देवकी कृष्णाच्या दर्शनासून आयज सुरवात जाता। गेली 17 वर्सां जाली ही वारी सगळे भक्तगण ह्या मार्शल वाठारांतले सगळे भक्तगण ह्या वारीक सहभागी जाता। हांव ह्या सगळ्या भक्तगणांक शुभेच्छा दिता आनी कारण ही गेली 17 वर्सां सेगीत ही तेणी वारी चालू दवरल्या। आयज ही पयली वारी ह्या मार्शल वाठारांतून वता। दुसरी वारी आमचे 10 जुलयाक वतली। हे खुबशे भक्तगण ह्या मार्शल वाठारांतून संपूर्ण पिळवो मतदारसंघातून जे वयता विठ्ठल रखुमाईची कृपा आशिर्वाद सगळ्या भक्तगणांचेर आसा। The voice for Coin.